आमच्या बापान आमकां पयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आपणा सोरची आमकां दवरल्या आपल्या गोपान आमकां वेंगोयल्यान भाव भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान तुका दोरकेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर. सोडपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याची सोकोत आमचे थंय देवून येवं दी. तिचे वरवीं तुजी खुशी आमी विस्वाशीपणान मनान सांबाळून आनी कोरण्यांनी पाडूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या सासणांक. दोनदुताच्या इतिहासा वेले वाचो. आपोल्लो कोरिंतान आसतना पावलो वयल्या देसांनी भोंवून एफेसाक पावलो. हांगा ताका थोडे दीस मेळ्ळे. ताणें ताचे कडेन विचारलें, तुमी सोत मानले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? ताणें जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यंत आमी आयकूंक ना. ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? तांणी परतिपाल केलो, जुवांवाचें. पावलोन म्हळें, जुवांवान जिवीत बदलपाचें स्नान दिलें. पूण आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणजे जेजूचेर ताणें बाबाट दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. हीं उतरां आयकल्या उपरांत सोम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलोन तांचेर हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी तीं परक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागलीं. ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानांत भितर सरलो आनी 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत लावलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे लागीं भासाभास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावुरलो. देवाचें उतर हें, जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायोन करात. आनी एक फावट प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायोन करात. उठ देवा, तुज्या शत्रूंची दुस्पट कर. तुज्या दुस्मानांक तुजे मुखार धांवडाय. दोंगर जसो उबून वेता तशें तेय उबून वेता. जशें मेण उज्यान कडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्यांचो बसोंक जाता. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायोन करात. पूण बरीं मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगोटून गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सोद गितां गायतात, ताच्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां करतात. सर्वेस्पर सोबे मुरगोटू ताचे मुखार संतोषान उल्हासात. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायोन करात.
Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi. Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi. Krista बराबर तुम्ही पुनर्जीवन जाल्ल्यान म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूंचे सुजावणी तुमचे ओत्रेक थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या ओसव्याक बसलोलो आसा. Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi. Sorvesporak soi soi, sorvesporak soi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुमा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शिष्यांनी जेसूक म्हळें, आतां की तूं उगडापी उलयताय वपारीनी न्हय, तूं सगळें जाणय म्हूण आमी आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणें तुका कितेंच विचाराची गरज ना. ह्या पासत तूं देवाथावन आयलाय म्हूण आमी विस्वास दवरता. जेसून तांकां परतिपाल केलो, आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात. असो वेळ पावत आयलो, खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपापले वाटेन शिंपडटल्यात आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात. खरेंच म्हळ्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजें सवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हळां, संवसारान तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता जेन्ना पावलो 12 जाणांचेर हात दवरता, पवित्र आत्मो देंवता तांचेर आनी पवित्र आत्मो देंवल्या उपरांत ती परक्यो भासो उलयतात आनी देवाचो संदेश दितात. होच पवित्र आत्मो आमचेरूय देवूंक, आमच्याय मनांत आनी काळजांत आसूंक आमी आयज देवा लागीं मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू म्हणटा, हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. आमच्याय सांगाता सर्गीचो बाप आसा. आमी एकली नांव. त्या पासत आमच्या सांगाता देव आसा म्हणून हें आमी सदांच ओळखूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय, सासणां सासणां देवाक सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, निश्कळंक बोलयेचो हो योग आमकां शुद्ध निर्मळ करूं आनी आमच्या निर्बळ्या आत्म्यान सर्गीचे कुरपेची घोटाय दिवं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्कारी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवून जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिसती पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात चडलो. अशें ताणें केलें आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोड दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून येद आनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसण हें मेलच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. Martaso porgotuya Jesu melo Jesu জীবন সালা Jesu nowian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वर फुडेंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमून बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवंडी बापा
आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बाबा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां दिवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आवार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक घेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबाकी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सुरशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेसू सोबे आमी एक, आमी सगळीं एक.
आत्म्या वरवीं आमी एक, आमी सोगलीं एक. बापा मुखार आमी एक, आमी सोगलीं एक, आमी सोगलीं एक. पवित्र आत्म्यांक नवें जेसून आपलो गोमुडीक वावर ह्या उतरांनी सुरू केलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन ना जाल्यार कोणाच्यान जेजू सोमी म्हूण परगट करूंक जायना. आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आपणाक हांवन धाडून आमच्या काळजांनी घाला. पवित्र आत्म्याच्या येण्याच्या परबेची तयारी करतना जेजूचे पातलावदार कशे आमच्या मिसावांक आदार आमकां मेळच्याक, त्याच पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां मेळूंक आमी आतां मागणें करुया. जबाब: हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. आनी एक पावट: हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. जाणवायेचें आनी समजणेचें देणें आमकां दी. बुदीचें आनी पोसवेचें देणें आमकां दी. सर्वेस्पराचे वळखीचें, भक्तीचें आनी सोम्याचें भिरांतीचें देणें आमकां दी. प्रिती मोगाची, खुशालकायेची आनी शांतीची कुरपा आमकां दी. सोंसणीकायेची, दोयाळायेची आनी बरेपणाची कुरपा आमकां दी. उदारपणाची, दुलाबायेची आनी विस्वाशीपणाची कुरपा आमकां दी. मानसुबेची, अपदमवण्याची आनी निर्मळपणाची कुरपा आमकां दी. हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. आनी एक पावट: हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. प्रार्थुया. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवा, तूं तुज्या भावार्थ्यांची काळजां उजवाडायताय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं आमकां जाणवयेन भर आनी ताचे बुजवणेन आमकां खुशाल बरीत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. कणबळे बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या फाटली चालीक पात करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोलपोत वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका दुनिया, आर्गां तुका, आर्गां तुका आतां आनी सासणां. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोखरच्याक. तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्याक. तुवें म्हाका विंचलोय सासणांक सुखाक पावच्याक. तोरी म्हाका फावो न्हय, सोम्या म्हाका फावो न्हय. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका दुनिया, आर्गां तुका, आर्गां तुका आतां आनी सासणां. मगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव दवरूं. आमेन.